आज सगळ्यांत पयलीं इंग्रजी नववर्षाच्या सगळ्यांक शुभेच्छा. इंग्रजी नववर्षाच्या दिसा ह्या साहित्याकडे आम्ही नववर्ष मनयतात. हिंदू संस्कृतीनुसार गुढीपाडव्यात नवे वर्ष असता, पण इंग्रजी तारखेनुसार जे नवे वर्ष असतात त्या दिवसा सुद्धा आमची भितरली धार्मिक वृत्ती त्याचबरोबर सनातनी वृत्ती कशी जोडची, पाश्चात्य संस्कृतीत जोडे वचचे न्ही हे कालच्यान सगळे ह्या हातून वावरतात. आणि तो दिवस आज आमी मनयता. वार्षिक हांगा वर्धापन दिवस महासोहळा तशेंच सत्यनारायणाची महापूजा आता संध्याकाळी जातली आणि मागीर रातभर महापूजा असतो आणि फाल्यां नाटक आसता. विश्व हिंदू परिषदेचे तर्फे तसेच राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आणि बाकीच्या सगळी क्षेत्रांनी आसा त्या क्षेत्राच्या सहयोगान आज हांगा चलो अयोध्याच्या संदर्भात आमकां मार्गदर्शन करपाक आमी आमकां हे सगळे वरिश्ठ लागिल्ले आसा. 22 तारखेक श्रीराम मंदिर ताचे पुनर्निर्माण जाल्लें आसा आणि थंय मुर्तीची प्रतिष्ठापना जाता अयोध्येक. प्रत्येकाच्या मनान राम आसा, प्रत्येकाच्या मनान राम आसा, ती भक्ती आसा आणि ती भावनाय आसा. 496 वर्सांचो इतिहास आसा. त्या 496 वर्साच्या इतिहासाची पानां उलगडून ते दाखयले, ते इतिहासातले सगळे कंगोले सांगतले. पण रामाक एकदा वनवास मेळिल्लो 14 वर्सां. पण आमच्या अंतरात्म्यांतलो राम, आमच्या भावनेचो राम, आमच्या पुजनातलो राम जो आसा त्या रामाक 496 वर्सां लागली आपल्या त्या मंदिरांत परत वचपाक. 496 वर्सांचो वनवास. खूब लोक मेले, खूब गजाली घडल्यो, त्यो आतां सांगपाक आतां वेळ ना. पण राम हें कितें ह्या शक्तीनूच आज येदे व्हडलें हें पूर्ण अशें मंदिर निर्माण जाल्लें आसा. आणि त्या दिसा आमी 22 तारखेक हो उत्सव आमी साजरो करतले. घराघरांत आमी दीप लायतले, दिवाळी साजरी करतले. आणि त्या खातीर मंदिर समितीक सगळ्यांक आव्हान केल्ले प्रमाणे हे जे कलश आसा ते कलश आमी प्रदान केले वतले आणि ताजे नंतर हे प्रत्येक आपल्या देवळान वतले, थंयच्या सगळ्यांक वाडटले आणि ताचे नंतर डू ऑर डोंट्स कितें आसा. राम हो फक्त एका मनशाचो न्ही, राम हो संपूर्ण देशाचो. आमी भुरगेपणांतल्यान पळयलो की सगळे जाण म्हणटाले की राम राज्य ह्या देशांत येवपाक, राम राज्य येवपाक जाय म्हणटा आसतना मर्यादा पुरुषोत्तम राम आणि ज्या पद्धतीन राज्य केलें त्या पद्धतीचे राज आज ह्या जगात आदर्श राज्य आसा. तशा पद्धतीची राजवट ह्या देशात येवची आणि तशे पद्धतीची राजवट हाडची अशें सबंद प्रतीक दिसता. आणि म्हणून राम हो आमचो सिंबॉल आहा. राम हो सिंबॉल संपूर्ण देशाचो आहा. जगात रामाक जे म्हत्व आसा तें म्हाका दिसता म्हणजे आजूय हांव पळयता इंडोनेशिया आनी बाकीचे जी राष्ट्र आसा थंय सुद्धा रामाचें पुजन जाता. रामाक थंय आज पर्यंत तसोच मान आसा. आनी म्हणून जो राम सादे टेंटाक आशिल्लो ते वर्सा म्हणजे म्हाका थंय पावपाची संदी मेळ्ळी. हांव थंय लागच्यान पळयलां कितें आशिल्ली परिस्थिती. तो राम कितल्या वर्सांनी आपल्या स्वताच्या जाग्याचेर प्रस्थापीत जाता हे आमकां सगळ्यांक गर्वाचो हें आसा. आमकां अभिमान की राम आनी परत आपल्या जाग्याचेर वतले म्हणजे अवध नगरी श्रीरामाचे परत एकदा प्रतिष्ठापन जाता ही अत्यंत आमकां आनंदाची गजाल सैन्य नदीच्या काळात. आणि म्हणून म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी हो क्षण अत्यंत मोठ्या दबाज्यान साजरो करपाक लोकांक लागून दिवपाक जाय. कारण राम हो प्रत्येकाच्या काळजात आसा अशें हांव मानता. आणि म्हणून राम जर आपल्या काळजात आसा जाल्यार रामाचे जे आतां पुनर्प्रस्थापना जाता तेन्ना आमी सगळ्यांनी त्या भशेन काम करप. प्रत्येक घरा पर्यंत रामाचो मॅसेज पावो. आणि त्या दिसा 22 तारखेक ज्या दिसा प्रधानमंत्री थंय पुजा करून सगळे करून पुनर्प्रतिष्ठापन करतले तेन्ना आमी सगळ्यांनी दिवाळी साजरी करतात त्या भशेन साजरी करप हे अत्यंत म्हत्वाचें. प्रत्येक बारीक सारीक लोकांनी भाजी विकणारे कोण मानायपण काम करणारे कोण असे 10,000 रुपये सुद्धा तेंच्यांनी काढून दिल्ले आसा. आणि असे कोट्यावधी रुपये जितले देवळात जाय आशिल्ले तेच्यापेक्षा डबल ट्रिबल आमचे कडेन पयशे जमलेले आसा. सो आता उदो सांगले त्या प्रमाणे पयशाचो प्रश्न ना. आमी हांगासरल्यान उदक धाडले गंगाजल, आमी हांगासरल्यान रामशिला धाडल्यो तेन्ना पुजा करून प्रत्येक गांवांतल्यान गेल्यो 450 जवळ जवळ गोंयच्यान गेल्यो. त्याच्यानंतर आम्ही रामाच्या मंदिरा खातीर निधी
धाडलो. त्या निधींतल्यान हें मंदिर तयार जाता आयज आनी जाल्लें आसा. तेच्या नंतर आयज अशें साधू संतांक दिसलें की आयज पर्यंत समाजान सगळें रामा खातीर केलें. आतां रामाचो प्रसाद हो समाजा पर्यंत पावपाक जाय आनी म्हणून थंय मंतरलेल्यो अक्षता अयोध्येन भितर त्यो आमकां हांगासर धाडून दिल्ल्यो आसा आनी तोच प्रसाद म्हणून आयज आमी प्रत्येक मंदिराक, प्रत्येक गांवांनी, प्रत्येक वाड्यांनी आमी ते पावयतात. आनी तुमचें आनी आमचें कर्तव्य, आमी ज्या जाग्याचेर रावतले त्या जाग्याचेर जी त्यांनी रचना लायिल्ली आसा तेंच्या वांगडा वचून प्रत्येक घरांत भितर आमी तें दिवंक जाय. प्रत्येक घरांत भितर आमी तो अक्षता, तो फोटो राम मंदिराचो, रामाचो आनी तें एक पत्रक हें दिवपाचें काम तुमचें आमचें आसा. आतां आमकां लक्षांत येतलें की हे वता आसतना एका रस्त्याचेर हे हिंदूंचें घर, हे हिंदूंचें घर, हे हिंदूंचें घर, चवथें घर कदाचित आमच्या ख्रिश्चन भावाचें आसतलें, पांचवें घर कदाचित मुसलमान भावाचें आसतलें. ही घरां आमी सोडटले काय कितें वाटेन असो जेन्ना प्रश्न आयलो तेन्ना साधू संतांनी आमकां सांगलेलें आसा की ह्या देशांतल्या एकट्याय मनशाचें घर सोडपाचें ना. आनी ताचें कारण दिलें ताणें की युपीक भितर, एमपीक भितर कितलेशेच आमचे मुसलमान भाव आसात ते म्हणटा आमी रामाचे वंशज आनी तांणी निधी जो राम मंदिरा खातीर दिल्लो आसा आनी ते रामा खातीर कितेंय करपाक फुडें तयार आसा. त्याच प्रमाणे आमच्या गोंयांत आमकां खबर आसा की कोण तरी आमचे हांव कामाक्षीचो भक्त म्हणणारे आसात, कोण तरी कुंकळकारेन आमचे शांतादुर्गा ही आमची देवी म्हणणारे आसात, थंय फळ दिणारे आसात लोक आनी आमच्या देवाकूय ते मानणारे आसात. तर अशें इतलेंच न्ही, म्हागेलो प्रत्यक्ष अनुभव पंचवाडीचो सरपंच आमचो ख्रिश्चन आशिल्लो, ताणें आमचे कडल्यान पावती पुस्तकां व्हेली आनी हिंदूंच्या घरा फिरून तो निधी हाडून ताणें राम मंदिरा खातीर दिलो. तर अशा रामभक्तांक आमी सोडटले काय कितें ना. म्हणून आमी प्रत्येक घरा कडेन वचपाक जाय. कोणी नाका म्हटलें हात नमस्कार करप आनी आमी थंयच्यान भायर सरप. कदाचित एखादो हिंदू सुद्दां आसतलो कम्युनिस्ट विचाराचो की म्हाका राम लागना बी म्हणून, अशा पद्दतीचे सगळे कोर्टांत भितर ह्या साक्षी जाल्ल्यो आसा. सो आमी कोणाक खंयचेच घर सोडपाचें ना हें आमी लक्षांत दवरूंक जाय. एक आनी अशा पद्दतीचे 1 जानेवारी ते 15 जानेवारी पर्यंत हे अभियान गोंयांत भितर सगळ्यांनी ठरयल्लें आसा. तितून भितर पक्ष खंयचोच भेद ना, प्रांत भेद ना, भाशा भेद ना, जाती भेद ना, सगळे रामभक्त, सगळ्या पार्टीचे लोक हांगासर ह्या हितून भितर आसपाक जाय आनी ते आस्पाव आसतलो. सगळ्या प्रांतातले लोक आमचे आसतले, सगळ्या भाशेचे लोक आसतले आनी सगळ्यांनी मिळून हे काम करपाचें आसा. रामभक्त म्हणून काम करपाचें आसा. हांव विश्व हिंदूचो पदाधिकारी पूण हे 15 दीस हांव रामभक्त आसा. कळ्ळें न्ही. अशा प्रकारचे अभियान जाल्या उपरांत 22 तारखेक रामाची स्थापना जातली. रामाची त्या मंदिरात भितर स्थापना जातली. 3-4 दीस सगळे वैदिक आत्तां जशे हे जाले तशे वेदघोश वगैरे ते सगळे कार्यक्रम जातले आनी 22 तारखेक स्थापना जाल्या नंतर तो दीस आमी जर आमकां सगळ्यांक दिसता, म्हाका दिसतालें कित्याक बाबरी ढाच्या पाडपाक हांव गेल्लो, म्हाका दिसता आयज वचपाक जाय म्हणून, पूण आमच्या सगळ्या भारतांतले लोक जर थंय गेले जाल्यार अयोध्येन कितें जावंक शकता हें तुमी पळयात. आनी म्हणून साधू संतांनी सांगलां तुमी ज्या जाग्याचेर रावतात तुमचो गांव ही तुमची अयोध्या. म्हणून आतां आमची सगळ्यांची मडगांव ही अयोध्या आसा, मठग्राम ही आमची अयोध्या आसा आनी तुमचें घर हे रामाचें मंदीर आनी हे आसात तें मंदीर साई मंदीर आसा तें त्या दिसा रामाचें मंदीर. हांगासर स्क्रीन व्हडलो लावन 11 ते 1 पर्यंत आमकां तो थंय कार्यक्रम जाता तो आमकां दाखोवपाक मेळटा जाल्यार हांगा दाखोवया, नाजाल्यार टीव्हीचेर दाखोवया. पूण त्या निमित्यान आमी सगळे जाण देवळांत आयज जशें जमल्या तशें ते दिसा जमूंक जाय. कळ्ळें न्ही. मागीर 12च्या दरम्यान सादारण जी आरती पुजा हे ते थंय जे जातले तेच हांगासर आमी करपाक शकता. ह्या देवाची उपासना पयली करपाची, साईची पयली उपासना करपाची सगळी आनी त्याच बरोबर रामनामाचो जप करपाक जाय. त्या दिसा जितलो शक्य आसा तितलो आमी रामनामाचो जप करतले. थंय जेन्ना आरती जातली तेन्नाच हांगासर जातली, तेन्नाच आमचो साई हो त्या दिसा राम आसतलो. कळ्ळें. सो अशा पद्दतीन आमचे ते दिसा दनपारां 12-1 पर्यंत तो कार्यक्रम आसा तो करप. मागीर ज्या देवळांक शक्य आसा तेणी महाप्रसाद दिवप, ज्यांकां शक्य ना तेणी सादो प्रसाद पंचखाद्य अशे त्या पद्दतीन दिवपाचे आनी मागीर आपापल्या घराक वचपाक. त्या दिसा घरा कडेन कितें तरी गोड धोड करात. त्या दिसान घरा कडेन सुद्दां जे कोण जाणटेली आहा तांकां रामनामाचो जप करपाक लाया, सगळ्यांक भुरग्यांक सगळ्यांक देवा कडेन बसून. आनी सांज जेन्ना जातली तशें दिपवाळी जशी आमी साजरी करतात तशा पद्दतीची दिपवाळी आमकां ते दिसा साजरी करपाक जाय. आमकां खबर आसा आमी वर्सांतल्यान एकदां दिपवाळी आयली जाल्यार केदी व्हडली मनयता. ही दिपवाळी आसा ती आमकां 500 वर्सां नंतर आमच्या
वयल्यान आमकां ती मेळटा ताज्या खातीर आमी ती साजरी मोठ्या प्रमाणात भितर करपाक जाय. जय श्रीराम. तर सगळी कडेन दिवे, आसपास सगळी कडेन वयल्यान दिवे, सगळी कडेन आकाशकंदील आहा जाल्यार आकाशकंदील करात, पंज्यो लायात आनी मुठी एक दिसा आमी दिवाळी ते पद्दतीन साजरी करूया. 22 तारीख अशा पद्दतीन सगळ्यांनी मनोवचो इतली हांव तुमकां विनंती करता. आणि हे करता आसतना हे सोंपलें ना. हे रामराज्याची पहिली पायरी आसा. रामराज्य आमी करूंक जाय. मोदी एकटो करूंक शकतो ना, हांगासर कोण प्रमोद सावंत एकटो करूंक शकतो ना, दिगंबर राव एकटे करूंक शकना. आमी सगळ्यांनी मिळून रामराज्य करपाक. रामराज्य म्हणजे कितें? सगळी प्रजा सुखी, कोणाक त्रास ना, कोणाक कांय येना, सगळे जाण शिकलेले आसा, सगळ्यांक आरोग्य आसा बरें, सगळे खाता जेवता पिता व्यवस्थित, सगळ्यांक न्याय मेळटा, अशा प्रकारचे रामराज्य. आणि हे जर जातलें जाल्यार तुम्ही आणि आमी सगळे जे हिंदू समाज आसा हे विविध हितून वाटलेले आसात, प्रांतां भितर वाटल्यात, भाशेन भितर वाटल्यात, जातीन भितर वाटल्यात, हे सगळे कुशीन उडोवया आणि आमी सगळे हिंदू हे एक आसा अशा पद्दतीचो एक पण आमी 22 तारखेनी आयजूच करूया आणि आमी फुडें वाटचाल करूया. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.